बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावे आमेन। भोमोगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत यासकांचे नावे मोगासो प्रणाम। कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत। आज ऑगस्ट महिन्याची 8 तारीख सध्याकाळच्या 18व्या हप्त्याचो मंगळार। ऑगस्टच्या 8 तारखेर आमी सा डॉमिनिक वा कोंकणींत आमी दुमींग म्हणटा हाचें स्मरण आचरण करता। सा डॉमिनिकसो जल्मगांव स्पेन। ऑगस्टची 8 तारीख 1170 इसवेंत तो जल्मलो। फावो ती याजकी तरबेती जोडून 1206 इसवेंत तो याजकी दीक्ष घेता। बिस्पो दियेगो अल्बिजेन्सियसो पापसो प्रतिनिधी जावन वावर करताना डॉमिनिक ताका सांगत दिता, देव एकलोच बरो हेर सर्व संती वायट म्हणून अल्बिजेन्सियांस शिकयताले। तांची शिकवण आणि जिनये शैली लोकां मुगाळ जाल्ली। हाचो परिणाम जावन जायत्यांची जिनये शैली वैभवीक आणि पिशेपणाची जाली। अल्बिजेन्सियांची शिकवण सूक म्हणून डॉमिनिक जण आसलो, कित्याक देवान रचलेल्यो सर्व रचना बरी म्हूण पवित्र पुस्तकांतच आसा। देवान उगडापे केल्लें हें सत लोकांक समजोवंक तो प्रयत्न करता। ह्या खातीर सां डॉमिनिक डॉमिनिकन वा प्रसंगदारांचो मेळ घडता। तांच्या प्राचीत आनी दंडवणीच्या जिणये आनी शिकोवणे द्वारे जायत्यांक तो पाटी सारके वाटेक हाडता। 1221 इसवेंत पन्नासांनी 1 वर्सा प्रायर सां डॉमिनिक अंतरता। सां डॉमिनिक आमापसोत विनती कर। तर आतां आयच्या नियाळाक आयचें पयलें वासप आमी वाचया। गणन पुस्तकांतलें वासप अध्याय 12:1-13 पर्यंत। मोयजे एके कुशीत स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो। देखून मिरियामान आनी आरोनान मोयजे विरोधू उलोवंक सुरू केलें। तांणी म्हळें, सर्वेस्पोरो मोयजे वरवीं मात्र उलयला वे, आमचे लागीं तो उलोवंक ना वे। सर्वेस्पोराक हें आयकलें, पूण मोयजे सर्व मनशां प्रास खालतो जावन आसलो, सगळ्या संसारांतच भोव खालतो मनीस तो। तक्षण सर्वेस्परान मोयजेक आरोनाक आनी मिरियामाक सांगलें, तुमी ते गायी जमते तंबाकी या। तीं दोगांय गेलीं आनी सर्वेस्पोरो एका कुपाच्या खांब्यांत देंवन आयलो आनी तंबाच्या दारा लागीं येवन रावलो। ताणें आरोनाक आनी मिरियामाक आपयलीं आनी तीं दोगांय मुखार आयलीं। सर्वेस्परान म्हळें, आयका म्हजी वोत्रां, तुमचे मदें प्रावादी आसा तेदना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दितां। ताचे कडेन हांव सपनांत उलयतां, पूण म्हज्या सेवका मोयजे कडेन तशें न्ही। सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पात्येणेसो। ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी। आसा तशें न्हय वो पाऱ्यांनी, आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देखता। तर म्हज्या सेवका मोयजे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें? देखून सर्वेस्पराचो राग तांचे विरोध पेटलो। तो तंचो गेलो आनी तंबा वयलें खूब पयस सरतच मिरियामो तें कोटकारण जावन उबी आसली। हिमा परी ती धोवी जाल्ली।
आरोनान तिचेर आपली दिस्ट घाली आनी खरेंच ती कोटकार जाल्ली. आरोनान मोयजेक म्हणे, म्हज्या धनिया, आमच्या पिशेपणान आमी केल्ल्या अप्रदा खातीर आमकां क्यास्त लाय नाका. आपल्या आवयच्या गर्भांतली भायर येताना अर्दे कुसले मांस आसलेले एके राक्षिणी भाशेन ती जावंक सोडी नाका. मोयजेन सर्वेस्पराक उलो मारलो, ए देवा, हांव तुका प्रार्थिता, दय करून तिका बरी कर. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. भोवनांनी भणिनो, कालच्या वाचपांत आमी समजून घेतलेले प्रमाणे इस्रायल परजा आनीकी अरण्यांत पोयन करनासा. ह्या पुस्तकाक गणन पुस्तक म्हूण नांव दिलां जाल्यार जे कितें निर्गमन ग्रंथांत इस्रायल परजे विशींत बरोवंक सुरू केल्लें तें ह्या पुस्तकांती मुंदरून वेता. इस्रायल परजा इजिप्तातावन भासयल्ल्या गांवाक पयन सुरू करतासतना निर्गमन ग्रंथांत आमकां आयकूंक मेळटा जाल्यार बसयल्ल्या गांवाक लागीं पावतना घडच्यो संगती गणन पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा. तर आयचें घडीत ती वाटेर आसतना घडलेलें घडीत. पळया, इस्रायल परजा अरण्यांतल्यान पाशार जायचें पडलें, पूण अरण्ये मारुभुमी तांचो सासनीक जागो न्ही. पूण बसयल्ल्या गांवाक म्हणजे तांच्या शाश्वीत जाग्याक पावच्या पयलें तांणी अरण्यांत पाशार जायचें पडलें. आनी ह्या अरण्यांत पाशार जातानाय ताका एक उद्देश आसा. बेश्टें देवान तांकां तेणें हाडिल्लें न्ही. जर ताका एका उतरान सगळो संवसार रोसूंक जाता तर त्याच उतराच्या सत्तेन ताका म्हूण येत आसलें की इस्रायल परजा बसयल्ल्या गांवाक वचून पावोवन दी म्हूण एरलिफ्ट करचें, हांगा तान उकुल्न काण्ण थंय दवरचें, तशें करी येत आसलें. पूण जर ताणें 40 वर्सां ह्या इस्रायल परजेन मरुभुमींतल्यान पाशार जायचें म्हणून येवजिल्लें तर ताका एक उद्देश आसा. आनी प्रत्येक जावन उद्देश होच्चो की तांची परिक्षा करच्याक आनी तांणी भावार्थान थीर रावच्याक. तशेंच मुखार भोवन निबणीनो, जर आमच्या जिवितांत एक घडीत घडटा जाल्यार तें बेश्टेंच न्ही, ताका एक उद्देश आसा. आनी त्या मुखांत देव आमकां कितेंगी शिकोवंक आशेता वा त्या घडितावन कितेंगी बरें तो आमकां हाडटा हें आमी समजून घेवंक जाय. खंयचेंच घडीत देवाच्या परमिशना विणे हुकमे विणे घडना, आनी घडलां जाल्यार त्या घडितावन देव आमकां कितेंगी शिकोवंक आशेता, शिकोवंक चिंता. जर आमी शिकतांव जाल्यार भागी, शिकनासतना देवाकच सलाम करतांव जाल्यार, सवाल करतांव जाल्यार आमी कितेंगी होगडायतांव तें उडास दवरया. आतां
हें पयले लिसाव आमी शिकचे। दुसऱ्याने आज आमी 12व्या अध्यायांत आसा। गणन पुस्तकाचो 12वो अध्याय कालसो 11वो अध्याय आणि थंयसर लोकान देवा विरोध तशेंच मोयजे विरोध शिणून म्हळें हें मान्न आमकां खावन पुरो जालें साहेबाक सदांय कितलें म्हूण खावचें हें थंय जाल्यार आमकां वेरायटी आसलें मासली आसली तवशीं आसली कणगां आसली चिपटां आसली पियाव आसलो लोसून आसलो तें मोलाक न्हय फुंक्याक हांगा हें मान्ना फुंक्याक पूण हें कितलें सदां एकच नमुनेचें खावचें आमकां पुरो जालें कोणें शीण उसारलो लोकान आनी आज अनेक नमुनेचे कंप्लेंट आमकां आयकूंक मेळटा पूण कोण आतां न्हू सामान्य लोक आतां न्हय बगार आरोन आनी मिरियम कोण ही आरोन लेवीच्या वर्ग असो आनी मिरियम एक प्रवादीन तुमकां कळीत आसतलें तांबडो दर्यो उतरलेंच मिरियमाचें किर्तन आमकां वाचूंक मेळटा देवाक अर्गांत जिवन ती किर्तन गायता देवाक स्तुती करता आलेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटा कित्याक देवान ओड सोडवन फाव केल्ली त्या तांबड्या दर्यांतल्यान शबीत रितीन उतरूंक फाव केल्ले आनी आज हिंस मनशां कोणा विरोध उपराड ते आसात मुयजे विरोध ना तर कोणा विरोध वासप अशें सुरू जाता की मुयजे एक कुशीत स्त्रीये लागीं लग्न जाल्लो आता ही कोण कुशीत स्त्री झिप्पोरागी ती मोयजेची पयली पोतीन एकच तिचे विशयन जावंक पुरो वा मोयजे कांय तिच्या मरणा उपरांत आनी एक स्त्रीये लागीं लग्न जाल्लो जावंकय पुरो पूण एक्चुअली तांचे प्रॉब्लेम मोयजेच्या बायले लागीं न्ही मुयजे त्या स्त्रिये लागीं लग्न जाल्ल्या विशीं न्हय कित्याक म्हळ्यार फस्ट सेंटेन्स अशें म्हणटा की मुयजे एके स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो देखून मिरियम आनी आरोनान मुयजे विरोध सुरू केलें कितें म्हळें तांणी म्हणली दुसरीं सुत्रां कितें तें सर्वेस्पोर मुयजे वरवीं मात्र उलयला वे आमचे लागीं तो उलोवंक ना वे पळया निभागेक निवणें म्हणलें पळय मुयजे एके कुशीत स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो निभागेक निवणें पूण तांचें एक्चुअली प्रॉब्लेम मुयजेच्या बायले लागीं न्ही बायले लागीं जावंकय पुरो कित्याक म्हळ्यार मुयजे मुखेली म्हणटाना मुयजेच्या बायलेकी एक जागो आसा पूण आमच्या देशांत कोण मुखेली आसा ताचे सांगता ताच्या पोतीन एक वा पोतीन मुखेली जाल्यार ताच्या नवऱ्याकीय एक जागो आसा फस्ट लेडी म्हणटात प्रेसिडेंट आनी ताच्या बायलेक फस्ट लेडी म्हणटात पळया तो एक विशेश मान तिका फावो जावचो तशें हांगा मुयजे मुखेली म्हणटाना तिच्या ताच्या बायलेक मेळसो स्थान चिंतून हांकां कांय मोसोर जाला जावंकय पुरो जावंकय पुरो सांगूंक जायना पूण कितेंय आसो तांचे प्रॉब्लेम एक्चुली ताच्या बायले वयर न्हय बगार कितें प्रॉब्लेम सर्वेस्पोर मुयजे वरवीं मात्र उलयला वे आमचे लागीं तो उलोवंक ना वे उलयला
तिंत म्हणतात आमचे लागी तो उलयला तर तांचे प्रॉब्लेम खंयचे प्रॉब्लेम मोयजेक मेळसो स्थान मोयजेक मेळसो मान सकळी मोयजेचे मुखेलपण मानून घेतात पण आमचे मानून घेनान आमचे कोणी ऐकनान म्हणतात पळया तसे मोयजेचे सकळ ऐकतात आमचे कोणी ऐकनांत एका रितीचो मोसोर आणि पळून गेल्यार मिरियम आणि आरोन मालगडी आणि हो मोयजे निमाणो असे म्हणताना लानाक सड मान मेळटा लानाक मर्याद मेळटा लानाक गौरव मेळटा आमकां मेळना ने म्हणून हांचे एक रिजन कुटुंबांत अशें घडता न्ही गी मालगड्यांक मेळनातलो मान गौरव तशें म्हणटा तांकां मान गौरव दिनचो म्हणणी पूण धाकटो वा धाकटें कांय साधन कर्न उरली सकड तें साधन मानून घेतात जाल्यार आनी गौरवान ताका लेखतात जाल्यार मालगड्यांक अशें इल्ली पोटांत पोटकाणी येवची सामान्य पोटकाणी म्हणटात ताका तशें मोसोर आता पळया तांणी कोणा विरोध कंप्लेंट केल्ले मोयजे विरोध देवा विरोध न्हय तांणी म्हणले सर्वेस्पर मोयजे वरवीं मात्र उलयला हांवें लोक मोयजेचे मात्र आयकतालो आनी ताका आपणसो मुखेली म्हूण लेखतालो त्या देखून आमकां इल्ली पोटकाणी तें कितें मोयजे लागीं मात्र देव उलयलो हांवें आमचे लागीं उलयना हांवें आमी सांगलें कित्याक तुमी आयकोन वचो सर्वेस्पराक हे आयकले कोणाक आयकले सर्वेस्पराक ते आयकले पळय मुगाळ भोवन आनी बणिनो हे पातक तांणी मोयजे विरोध केल्ले न्ही कोणा विरोध देवा विरोध देवा विरोध कित्या मोयजेन म्हणूंक ना की हांव तुमचो मुखेली येया हांवें सांगिल्ले बरी तुमी आयका वा देवा लागीं ताणें म्हणूंक ना हांव येतां इजिप्ताक म्हाका तांचो मुखेली कर हांव तांकां सोडयतां हांव तांकां बसयल्ल्या गांवांत हाडटां देवान मोयजेक विंचताना मोयजेन म्हणलें नाका देवा तूं दुसऱ्या कोणाक विंच म्हाका उलोवंक जायना म्हाका वसोंक जायना हांव बेबेबे करतां तूं दुसऱ्या कोणाक विंच ताणें नाका म्हूण सांगल्लें पूण देवान ताका विंचल्ले आनी आतां मोयजे विरोध उलोवचे मुखांत्र ही कोणा विरोध उलयतात देवा विरोधूच उलयतात देवा विरोधूच उलयतात त्या देखून सर्वेस्पराक हे आयकले त्या देखून मोगाळ भोवन न्ही बणिनो जर तुका देवान विंचला वा जर देवाचें तूं काम करताय वा देवान एका कामाक आपोवन मिसावाक आपोवन तुजे मुखांत्र तें संपूर्ण एक हाडटा जाल्यार आनी तशें करचें तें तुका विरोध आयकूंक मेळटा तुका कश्ट सोसूंक मेळटात तुका तिरस्कार भोगूंक मेळटा जाल्यार तुवें देदसपोर जायचें म्हूण ना तुवें निराशी जायचें म्हूण ना कित्याक देव तुजे पक्षेन झुजता देव तुजे पक्षेन झुजता पळय हांगासर मोयजे विरोध ती उलयल्ली आनी मोयजे देवान विंचलोलो जाल्ल्यान देवाक तें पावता आनी देव आतां मोयजे संगी झुजता वा मोयजे विरोध झुजता कोण मोयजे विरोध उलयलें गे तांचे विरोध देव आतां झुजता देवाक तें आयकलें कित्या म्हळ्यार मोयजे सर्व मनशां प्रास घालतो जावन आसलो
सगळ्या संसारांतच भोव खालतो मनीस तो. पूण ह्या मोयजेचे आनी एक गूण आनी त्या खातीर आतां देव ताची पार्त घेवन झुजता. त्या देखून मगळ भोवन निबडिनो, जर तूं देवाच्या पार्तीन आसाय जाल्यार तुवें कांय भियेज म्हूण ना, कांय भियेज म्हणू ना, देव तुज्या पार्तीन झुजता. त्या देखून जेजूनी म्हणलें आसा पळया नव्या तेस्तामेंतांत, जर तुमी म्हाका साक्ष दितात, म्हजे उतर उलयतात आनी त्या खातीर तुमकां बंदीन घालतीत, न्याय सभे मुखार हाडटीत, जाल्यार तुमी कितें उलयजे, कशें उलयजे म्हूण तुमी भियेजे म्हूण ना. हांवूंच उतरां तुमच्या तोंडांत घालतलो. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार हांवूंच तुमचे खातीर झुजतलो. आनी तेंचो जालें हांगा. तक्षेन सर्वेस्परान मोयजेक आरोनाक आनी मिरियामाक सांगलें, तुमी ते गाय जम ते तंबाके या. ती ते गाय गेली आनी सर्वेस्परू एका कुपाच्या खांब्यांत देंवन आयलो. पोरने तेस्तमेंतांत देवाचें हाजीरपण अशें दिसूंक मेळटालें. ताणें म्हणलें, तुमी हांगा या. कोण? आरोन आनी मिरियाम. देव म्हणालो, आळे प्रावाद्या लागीं हांव उलयतना दर्शनांत सपनांत उलयतालो, पूण मोयजे तशें न्ही. मोयजे लागीं हांव मुखामुखी उलयतां, ओपारांनी उलयना, काणयो सांगना. बघा रे, रूप रूप उलयता. पळया देवा आनी मोयजे मदीं आसलो संबंद कसो म्हणू देव हांगासर सांगता. तो ऑर्डिनरी मनीस न्ही, देवान विंचलो, देवान माकलो, देवा समू केली. त्या देखून देव म्हणटा, तर म्हज्या सेवाका मोयजे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें, कशें धैर्य घेतलें तुमी ताचे विरोध उलोवंक. देवाचो राग पेटलो, देवाचो राग पेटलो. तुमचो तो गेलो आनी तो आतां कितें जालें, खूब वयर गेलें. आनी खूब वयर वेता आसतना मिरियाम कोडकारण जावन उबी आसली. पळया तिच्या तिच्या पातकाक शिक्षा. आतां मिरियामाक मात्र कित्या शिक्षा? हे पक्षपात न्ही गी, आरोनी उलयला, मिरियामी उलयला, तर मिरियामाक मात्र शिक्षा कित्या? उपरांत आमी समजून घेवचे प्रमाणे सात दीस तिका कोडाची पिडा आसली, उपरांत ती गूण जाली. म्हणजे कोडाची पिडा आनी पातक एक पवित्र पुस्तकांत आमी पळयत आसतना कोडाची पिडा म्हळ्यार पातकाचो परिणाम म्हूण अशें चित्रीत केलां. आनी सात दीस तिणें सेपरेट रावचें पडलें, कोणीय घेनातलीं कोडकाऱ्यांक सांगाता. हें कितें गी म्हळ्यार, पातक आमी एक सुरें केल्लें जावंक पुरो वा कोणाक दिसनासतना केल्लें जावं पुरो, पूण म्हगेल भावानी भयणी तें म्हाका देवा तावन तशेंच पेल्या तावन पयस दवरता. तो पातकाचो परिणाम. आतां हांगा मिरियामाक मात्र कित्या शिक्षा मेळ्ळी म्हणच्याक जाप ना म्हगेल भावन निबडिनो. बायबलाचे शास्त्री एकले एक एक नमणेची जाप दितात. जावं पुरो तो समाज पुरुष प्रधान, स्त्रियांक त्या वेळार स्थान मानना तुल्लो. त्या देखून स्त्रियेक मात्र शिक्षा दिवन तशें केलांय आसतलें. वा आरोन प्रधान याजक जाल्ल्यान ताणें लोकां खातीर मागोवंक आसा, लोकां खातीर बली भेटोवंक आसा, आनी आतां ताकाच कोडाची पिडा आयली जाल्यार तो कशें हेरां खातीर मागतलो? त्याक देखून देवान ताका कोडाची पिडा दिनासतना राखलें जावंक पुरो. तिसऱ्यान असली एक जाप आसा. मिरियामान आरोनाक साळवयल्लें आनी आरोन कांय उलोवंक ना, पूण आलो आरोनान ओगेच रावन आपणाची ओप्पी गे दिल्ली सोडल्यार तो कांय उलोवना. मिरियाम मात्र उलयल्ली. त्या देखून तिका शिक्षा जाली अशेंय म्हणचे आसात.
कितें जाओ मुगाल भवन निबडिनो एक संगत स्पष्ट की पदकाक शिक्षा आसा आनी तिणें शिक्षा अणभोग करी जें पडलें सात दीस कोडाच्या पिडेन तिणें रावचें पडलें आनी दुसऱ्यान हांवें सांगलेले प्रमाणे तिणें हेरांत आवन सपरेट रावचें पडलें म्हणजे आमचें पातक आमकां देवातावन आनी पेल्यातावन पयस करता. आनी आतां आरोन मोयजे लागीं म्हणटा पळया ताचें याज की मिसावन तो करता. म्हज्या धनिया आमच्या पिशेपणान आमी केल्ल्या अपराधा खातीर आमकां क्यास्त लायनाका, आमकां शिक्षा दिनाका, आमकां बक्षी. आनी ह्या वेळार मोयजे म्हणटा पळया मोयजेचें खालतेपण मात्र न्ही ताचें तें एक विशेश लक्षण आपणा विरोध ते उपराटले जाल्यार तांचे पासत तो मागता. कशें देव जेजू न्हू आपणाच्या वैरी पासत मागलें गे तशें हांगा मोयजे मागता, हे देवा हांव तुका प्रार्थिता देय करून तिका बरी कर, तिका बक्षी. एका नीज मागलेल्या मनशाचें एका मुखेल्याचें लक्षण हें जावंक जाय. आपणा विरोध जायतें आयकूंक मेळटलें, जायतें सोसूंक मेळटलीं, गडपां आसतलीं, खबरो आसतले, पूण ताणें तें सकड सोमयाक समर्पण फारीकपण घेनासतना तांचे खातीर मागोंक शिक जाय. एक वर्तें लिसांव हांगासर आसा. आनी उपरांत आमी समजून घेवचे प्रमाणे देव तिका बक्षिता मात्र न्ही मिकाचे ग्रंथ वाचले जाल्यार थंयसर देव अशें सांगता की मिका प्रवादी मुखांत्र देवान इज्रायल पोरजेक बसयल्ल्या गांवाक पावचे थंय मोयजेक आरोनाक आनी मिरियमाक विंचलो म्हणटा. पूण जर देवान तिका बक्षूंक नातल्ले जाल्यार हांगाच तिची काणी आखेर करी येत आसले. पूण देव तिचें तिचो पात्र तिचें मुखेलपण वळखून घेता आनी सुमार वर्सा उपरांत आयिल्ल्या मिका प्रवादाच्या तोंडांत हांव न्हू पुरत्यान तो सांगता की तिचोय पात्र आसलो, तिचोय वावर आसलो बसयल्ल्या गांवाक इज्रायल पोरजेक वरचे थंय. म्हणटना मुगाळ भोवन निबडिनो देवाचें काकूळ तो देवाचो मोग आमकां हांगाय दिसून येता, हांगाय दिसून येता. आपुरबायची लिसांवां आज आमी शिकल्यांत ती आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करया. भोवन निबडिनो आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आमी पातकी सोमया तुजी काकूळ तूं मागता, आमी पातकी सोमया तुजी काकूळ तूं मागता. खंडीत जावन हें मागणें आमी सर्वांनी म्हणचेच आसलें, कित्याक आमी सकड देवानी पेल्या विरोध पातक आदारता. तर सोमेची काकूळ तूं आमचेरी मागो न्हू हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक आमी पातकी सोमया तुजी काकूळ मागता, आमी पातकी सोमया तुजी काकूळ मागता. काकूळदारा देवा म्हजी काकूळ कर, भोवकन वळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. दू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळ मागता. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजें पातक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेर वय तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेले हांवें केलां. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळ मागता. देखून तुजें फरमाण म्हजेर नितीचें, तुजे तीर्प निश्कळंक. पळय जल्मतावनच हांव पापी, आवयचे कुशीतावनच हांव पातकी. आमी पातकी सोमया तुजी काकूळ मागता. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ मोन म्हजे थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखलो म्हाका पयस उडयनाका, तुजो पवित्र अत्मो म्हजे तावन काण वरी नाका. आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळ मागता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र अत्म्याक
जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्प द्विधार देव बाप पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन. भाऊन आणि बहिणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर सॅम्स कर्मेलीत, फादर जॉर्ज संतुमायर कर्मेलीत, ब्लांच फर्नांडीस मुंबई तावन, क्लेरा हेलेन रोड्रिगस बेळवाई तावन, फेथ फर्नांडीस कॅनडा तावन, फ्लॉयड फर्नांडीस दुबई तावन, जॅनेट डिसोजा अंजेलोर आता दुबई तावन, जोएन डिमिरलो मुलुंड मुंबई तावन, फ्रांसिस फर्नांडीस कुमटा तावन, लवीना क्रास्ता लोरेटो मंगलोर तावन, रोनॉल्फ नोरोन्ना मुद्रंगडी तावन, रफायल डिकुन्ना पडील मंगलोर तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणताव. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागता. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत यासक आणि म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.